तेजो आमी खूब दीस जाले आमी चर्चेन आशिल्ले कोणा BJP टिकेट कोणा मेळटा आनी आयज खंय तरी डिक्लेअर जाल्लें आसा की BJPची जी बाय इलेक्शन आसा पुणे तुमकां टिकेट मेळिल्ली आसा. तुमचें फर्स्ट इलेक्शन कितें? पयलीं प्रथम हांव सगळे गोंयकार तशेंच खास करून फोंड्याचे आमचे सगळे लोक आसात तांकां हांव गुडी पाडवा नव वर्साची शुभेच्छा दिता. आनी पयलीं प्रथम हांव आमचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी तशेंच आमचे अमित शाहजी, राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नवीनजी आनी आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे अध्यक्ष श्री दामू नाईक तशेंच आमचे केंद्रीय मंत्री श्री श्रीपाद नाईक आनी आमचे खासदार राज्यसभेचे श्री सदानंद तनावडे हांकां सगळ्यांत पयलीं हांव तांचे आभार मानता की आज म्हाका ही टिकेट फोंड्याची दिली म्हणून. आनी आज आतां हांव सगळे कार्यकर्ते आमचे आनी पार्टीचे प्रमुख जे आमचे लिडर आसा तेंचेय हांव आभार मानता. आनी ही जी म्हाज्या वडिलांची जो म्हाका सीट बाय इलेक्शन जे म्हाका सीट मेळ्ळा ते म्हाज्या वडिलांचें जे काम तेणी काम केल्लें तेंचे हांव फुडें व्हरपाक ही म्हाका एक बरी संदी आनी जी संदी मेळ्ळा हांव भारतीय जनता पार्टी आनी तेंचे सगळे लिडर हेंचे हांव आभार मानता. आनी लोकांनी अशेंच म्हाका जे म्हाज्या वडिलांक तेणी इतले वर्सां 30-40 वर्सां 35 ते 40 वर्सां ते राजकारणान आशिल्ले तांकां असो सपोर्ट दिलो. तसोच म्हाकाय लोकांनी असोच सपोर्ट दिवचो आनी आमच्या म्हाज्या वडिलांची जी कामां हांव फुडें व्हरतलो आनी फुडेंय लोकांनी म्हाका असोच आशिर्वाद दिवचो, म्हाका सपोर्ट करचो इतल्या लोकां कडेन मागता आनी म्हाजें दोन सपोर्ट. पात्रांवाची तशीच जायती स्वप्नां आशिल्लीं, विजन आशिल्लें तें मुखार कशा पद्दतीन तुमी घेवन वतले? म्हाजे वडील श्री रवी नायक लेट स्वर्गवासी रवी नायक हेंची जी कामां जी आशिल्ली ती आमी आतां फुडें आमची चालूच आसा. आमी खूब थोडी उद्घाटनां जालीं, थोडे फावंडेशन स्टोनी आमी घातले. सो तेजी जी कितें कामां आसा हे म्हाका दिसता ही सगळीं कामां आमी फुडें व्हरता आनी हें करपाक आमकां डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी सगळे कॅबिनेट मिनिस्टर MLA आनी पार्टीचे सगळे आमकां ते हाका सपोर्ट करता म्हणून आमी इतली सगळीं कामां करपाक पावले आनी सगळीं कामां हांगा जातली. आमी पळयता की नांव एक येतालें अपूर्व दळवी म्हणून रेसींग आसा म्हणून खंय तरी टॉय डेव्हलपमेंटान हितून कामां करता म्हणून कशें त्या हेजे कडेन तुमी कशें कितें पळयता? ना हें हांवें पयलीं सांगलें की पार्टी डिसायड करतली. आमी खूब इच्छूक उमेदवार आशिल्ले पूण पार्टी डिसायड करता तें फायनल. सो हांवें पयलीं सांगलें की हांव पार्टी जें डिसायड करतलें तें आमी मान्य करपाक जाय आनी त्या हातूंत हांव पार्टीचें डिसिप्लीन आमी पाळटले म्हणून हांव आतां पयलीं सांगतालो की जे पार्टी डिसायड करता तें आमकां फायनल आसता. तुमी आतां जेन्ना तुमकां टिकेट ऑफिशियली डिक्लेअर जालें फाटल्या दिसांनी अपूर्व दळवी घेवन आपली आपणाचेर जोर लायता तुमकां यू एक्सपेक्ट दॅट ही वील ऑल्सो सपोर्ट यू बिकॉज इज अ पार्टी मेंबर यू फील दॅट तो तुमच्या सपोर्ट आसतलो? ना म्हाका सपोर्टाचो आसतलो. आमी सगळे पळय इच्छूक सगळे आसता पूण आमी एज अ पार्टी ते BJP पार्टी आमी सगळे एक आसा आनी आतां आमी सगळे एक जावन आमी हो सीट जिखपाक आमी सगळे काम करता. हाऊ डू यू सी द ओपोनंट कॅन्डिडेट जो केतन भाटीकार आसा जो म्हाका पक्षा कडेन नातें भरपूर लागीं आशिल्लें तो सदांच आजुनूय म्हणटा की सुदीर धवळीकर म्हजो आयडल पूण आतां काँग्रेसान आसा. सो आयडल आसा तो काँग्रेसान आसा. सो हाऊ डू यू सी दॅट? अशें आतां ऑलरेडी आमी BJP MGP युती आसा. सो आनी सुदीर धवळीकर बाबा ते मिनिस्टर पावर आसा त्यांनी ऑलरेडी आमकां सांगत आसा ते प्रेसार काल म्हाका 2 दीस पयलीं सांगलां की आमी युतीन आसा आनी आमी BJP कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करतले तेणी क्लियर सांगलां. सो हातून आनी म्हाका दिसता प्रश्न आनी कांय तुमकां पात्रांची तुका दिसता अजुनूय सिंपथी लोकां मदीं उरल्या हो इलेक्शन मातशें बेगीन जावंक जाय बिकॉज ऑलमोस्ट 6 months जाली. म्हाजे वडील स्वर्गस्थ रवी नायक इतले वर्सां राजकारणांत आसा तेणें खूब कार्य केलां. सो तेंचे कार्य जे कार्य केलां ताका लोकांनी सदांच पाठिंबा दिला आनी आमी पळयलां जशे लोक तांकां मेळपा येताले तेंचे विश्वास दवरून जे तांणी इतले वर्सां
तांकां आमदार केलो, खासदारी जाले. सो म्हाका दिसता हे सगळे तेंचे जे लेगसी आसा, तेंचे जे काम आसा ते म्हाका जरूर हेल्प जातले आनी त्या हातूंतल्यान म्हाका दिसता लोकूय म्हाका सगळे सपोर्ट करतले आनी आमी हे इलेक्शन अवश्य जिखतले.